असं बरं तुम्ही सगळे लोकांक मच पडला ना पुढे वच मरे हां वेज मातसो वयर फुडें चड सकयल हांव चिड्डला बाबा आई उलयतली मरे आई तू उलयता मगे सांग कित्याक लागून आं बरें चल सांग आमी कित्याक लागून येयल्ले तांकां आता सद्याक आमी डीसीपी डिपार्टमेंटान येयल्ले तुमकां खबर आसा अलॉंग वीथ आमचे जे लोकल्स करमई गांवचे आसा ते आनी सगळे मेळोन जो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट करमई गांवांत येता पंचायतीच्या सायडीक 84 फ्लॅट्स आनी 46 शॉप्सांचो अलॉंग वीथ स्विमींग पूल ह्या फ्लॅट्साचो विरोध प्रदर्शन हेजे पयलू प्रोटेस्ट जो आसा तो गांवच्या लोकांनी 2 वेळा केल्लो आनी तरी पूण जो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जे आसा डीसीपीक धाडलेले इन्स्पेक्शन करून येवचें म्हणून डीसीपी डिपार्टमेंटाचे कोणूच येवना रिवोक करपाक ताका रोड सारको ना रोड 3.5 मिटरचो दिसलोच आसा पण तेंच्यांनी दाखयला की प्रोपोज रोडाचेर तांकां परमिशन दिला उदक शॉर्टेज वॉटर शॉर्टेज आख्ख्या करमई गांवांत तशेंच आख्ख्या गोंयभरान तुमकां दिसून येतलें करमई गांवांत कुमारजुव्या मतदारसंघात आसा थंय 3.45 MLD वॉटर सप्लाय शॉर्टेज आसा तुमी पळयता की सायडीकूच मोसंड हिंदू क्रिमेटोरियम आसा ते मोसंडीचे सायडीक बफर झोन बीन सारको पळयनासतना हो प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्लो आसा आनी प्रोपोज रोड 15 मिटर दाखयल्लो आसा म्हणल्यार 15 मिटर समज प्रोपोज रोड जालो नाल्यार विलेज पंचायत जी सायडीक आसा ती वयतली आनी बाकीचे गांवचे जितली घरां आसा जावं सायडीकचे जी देवळां आसा जावं आमचे खोपेलां आसात चर्च वॉटेवर जे कितें आसा तितले डेमोलिश जावपाक शकता सो आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा हो भायल्या बिल्डराक दिल्लो आसा भायल्या बिल्डराक लागून आयज तुमी पळयता हो सरकार जो आसा हांकां ओपन हँड दिला तांकां परमिशनां ग्रांट करीत आसा डीसीपी डिपार्टमेंट जरी ग्रांट करीत आसा आयज आमी जो CTP आसा CTP कडेन उलयले CTP विचारले की बाबा तुमी कशें केलें आपणाक कांयच खबर ना म्हणून सांगलें तिणें ते सगळे जे आसा ते डेप्युटी टावन प्लॅनर मागीर तिका विचारले FIR कसो वाडयलो FIRान बोर्ड मेंबर CTP आसा आनी तसोच लोकल जो MLA आसा जो BJPन काँग्रेसींतल्यान BJPन डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लो हेच डेव्हलपमेंट काय कितें हें प्रश्न चिन्ह जाल्लो आसा कारण आयज तो बोर्ड मेंबर आसतनाच ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्लो आसा आनी अशी कितलेशे प्रोजेक्ट हेंच्यांनी अप्रुवल दिल्ले आसा FIR जो आसा तो 200 आउट फ्रॉम 60% टू 200% FIR वाडोवन दिल्लो आसा म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलो ह्या दिल्लीकारांक लागून हो BJP सरकार कितलो मदत करता तांकां कितली तेंची घरां जी घटमूट बिल्डिंग्यो बांदपाक घटमूट करपाक लागून हेंचो हातभार कितलो आसा हो दिसून येता आनी ताकाच लागून आख्खे गांवचे लोक तांकां गांवांत करमई गांवांत फक्त 1 वर सुमार उदक येता तेच्या कमी बसून येता केन्ना केन्ना उदकूच येना सो ही परिस्थिती आसून बसून अशी परिस्थिती जाल्या आनी ताका लागून आयज सगळे लोक आपणाचो काम धंदे सोडून आयज हांगा येयले हें विचारपाक लागून की तुमी आजून पर्यंत कित्याक येवना कित्याक आजून पर्यंत तुमी स्टॉप काडूना आतां आमकां जो CTPन आसा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन दिता म्हणून सांगलां शुक्रार दिसा 5 तारखेक 3:30 सुमार सो सगळ्या लोकांक आमी सांगता की तेंच्यांनी येवचें ह्या इन्स्पेक्शन कळपाक जाय की बाबा हे सद्याक चल्लां कितें करमई गांवांत ताका लागून इन्स्पेक्शन जालां सो आमी येयल्लो तो प्रश्न आयज तेंच्यांनी सांगला की इन्स्पेक्शन करून आनी तें इन्स्पेक्शन करून ताका सांगलें रिवोक करचें म्हणून हें टोटल जी परमिशन तुमची इनलिगल परमिशन दिल्ली आसा ती रिवोक करची म्हणून हांव मागता आमची जी आई आसा ती आई जावन येयल्या ती कोणाक लागून येयल्या आपली फुडली पिळगेक लागून येयल्या सो तेंच्यांनी तो गांव पळयलो कित्याक करमई गांव तुमी पळयतात तो डेन्सली पॉप्युलेटेड गांव आसा मॅक्सिमम जे आमचे बहुजन समाजाचे लोक ST समाजाचे लोक जे आसा ते ह्या गांवांत दिसता आनी तो घरां सामकी तेकोन आसा आनी इतली हें आसून बसून तेंच्यांनी असलें परमिशन ग्रांट केल्लें आसा सायडीक आमचो सकयल लेक आसा थंय लेक आसून बसून तेंच्यांनी हें परमिशन ग्रांट केला बफर झोन आसा लेकाक लागून आनी कितलेशे जाणां नोटीस येयली पण असले प्रोजेक्ट हांगा एंटायर जे एरियेन आसा तसले प्रोजेक्ट हाडपाक जायनासले पण तेंच्यांनी परमिशन दिला हांव मागता आई कडेन की आई तूं कित्याक येयल्या हांगा तें सांगचें मातशें प्रयत्न
नेटान मातशें नेटान कळपाक जाय सगळे गोंयकारांक कळपाक जाय सांग आं आई तुमच्या गावात आता जी बिल्डिंग येता ती तुमकां जाय ना ती बंद करपाक जाय आणि तुमकां उदक सारखें येता वाग 24 वरां उदक येता तुमकां ना. आता ही बिल्डिंग येयल्यार तुमच्या वाट्याचे उदक तांकां वयतले काय ना ही बिल्डिंग बांदतना तुमकां आमदार नाजाल्यार कोण येवन तुमच्या कडेन विचारले तुमकां बिल्डिंग जाय काय नाका ना म्हणून ना चालू सो आता तू येयला तांकां बिल्डिंग नाका म्हणपाक नाका म्हणून. हय मगे आं आय तुमी पळयता पळय सगळे जाण की हांगा एक जाणटी बाय हांव करमय गांवचो पंच मेंबर परत एकदा हांव एडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर आनी ही आमी इनिशिएटीव जी आसा ही 26 जुलयाक 2025 सुरवात केल्ली त्यानंतर 27 जुलय 2025 आमी अशे सगळे गांवचे लोक आमी पंचायतीच्या भायर ते प्रोजेक्टाच्या भायर एकठांय जाल्ले आनी हो दबाव घालून 30 जुलयाक पंचायतीन स्टॉप वर्क कम शोकोस नोटीस इश्यू केल्ली आनी आज आमकां हांगा येवपाचें कारण म्हणल्यार 2 गजाली आसा एक पयली गजाल म्हणटा ती आमी TCP डिपार्टमेंटाक 3 सायट इन्स्पेक्शनां नोटीस काडली आनी हे करमय गांवांत ग्रामसभेन डिमांड केले पयले फावट येवना दुसरे फावट येवना तिसरे फावट येवना आनी हे तिनूय आमकां इतके केअरलेस केला की इन्स्पेक्शनाक ऑफिसर येना म्हणल्यार हेजे वयल्यान तुमी चिंतपाक जाय की हो सरकार आनी हे बाकीचे कोण ऑफिसर्स बसला ते कोणाचे ते दुसरी गजाल जेन्ना ते अपिलाक वता ऑलमोस्ट लिमिटेशन जावन अपिलाक वता ते आनी अपिलाक डायरेक्टर पंचायती मुखार घालता अपिलो 2 घालता सेम अपिलो एक फर्स्ट अपील आसा पळय ती हेज युजल आमचे एडिशनल डायरेक्टर पंचायती मुखार वता पूण तिंका कळ्ळें की एडिशनल डायरेक्टर पंचायत जावची ना मॅनेज म्हणून हांगा सेकंड अपील घालता ती अपील काडटा डायरेक्टर पंचायती मुखार वता थंय अपील घालता आमचो आदोगाद वयता आदोगाद आमचो सगळ्या हियरिंगाक प्रेजेंट आसा इमिजिएटली रिप्लाय फायल करता आर्ग्युमेंट करता आनी रोजनामार क्लियरली बरयल्लें आसा की ती जी मॅटर आसा ती ऑर्डरीक दवरलेली आसा ऑन एप्लिकेशन फॉर स्टे क्लियरली बरयल्लें आसा आनी दुसऱ्या एका हियरिंगाक ऑर्डर पास करता की अपील इज अलाउड आनी तो त्या हितून अपिलान म्हणूंक सोदता की पंचायती खंय सायट इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक पावर ना पंचायती खंय शोकस इश्यू करपाक पावर ना सो ही सिस्टम ही जे करप्शन लेवल चलयला तिंका गांवचे पडलेले ना हांगा एक मनीस त्या खुर्चेर बसयता आनी आख्खो गांव काबार करपाक उठता हेजेर आमी चिंतपाक जाय आज आमी युनायटेड आसा आज आमी सगळे गांवचे एकठांय आसा म्हणून आज कितें तरी हालचाल जाता आनी आमी ओगी बसपाचें ना आज जरी आमी तिंका रिप्रेझेंटेशन दिलां TCP डिपार्टमेंटाक शुक्रारा दीस 5 तारीख 3:30 इन्स्पेक्शन दवरलेलें जर तर ते सायट इन्स्पेक्शन करना आनी फुडलें एक्शन घेना रिवोक करना जाल्यार हेज्या भायर आमी कितें वचपाक जाय तेवूय करतले आमी आमकां कोड ऑफ कंडक्ट बीन कांय लागना आमकां फक्त लागता आमचो गांव आनी आमी गांव समोवपाक ती सगळे आज लोक येयल्ले आसात सगळे लोक शेतकार हे बाबडे शेतांनी काम करता आज सगळे धंदे सायडीक धरून आयज कोणाच्या खातीर येयला आमच्या खातीर येयला आयच्या पिढये खातीर येयला आनी काही कारणां खातीर खुबशे लोक येवंक पावले ना पूण आमकां अजरांनी लोक हाडपाक टायम लागचे ना कारण सगळ्यांची मनां दुखवली आसा TCP डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक सांगता आमी आमचे कडेन खेळनाकात करमयकार आमी सुशेगाद वांगडा रावपी आमी कल्चर आमी पावपी पूण जेन्ना तुमी असल्यो गजाली हाडटले तेन्ना आमी लोक आयकचे ना लोक रस्त्यार येतले आनी फाल्यां जर बरें वायट जालें जाल्यार आमकां दोश दिनाका आमी खूब 4 म्हयने जाले त्रास काडटा सो तुमकां परत एकदा विनंती करता TCP डिपार्टमेंटाक की इमिडिएटली हो जो प्रोजेक्ट आतां स्टार्ट केला तुमी तो हॉल्ट करचो आनी दुसरी गजाल तुमी ते आमी रिप्रेझेंटेशन दिलां की एक्शन घेवचें इमिजिएटली रिवोक करचें बाय फॉलोइंग ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ आनी जी पंचायत आसा आज सांगता तुमकां पंचायत आमकां रेजोल्युशन दिना चॅलेंज करपा खातीर एक रिव्हिजन फायल करपा जी आमची बोगस ऑर्डर पास केला सो ह्या लेवलचे मॅनेज करता सो आमी सगळ्यांनी एकठांय रावपाक जाय आनी हिंकां कितें तें दाखोवपाक जाय आनी आमी करूंक शकता हांव आतां टावन प्लॅनिंगान आसा करमय गांवच्या आमकां मेगा प्रोजेक्ट येता आतां करमय गांव 84 फ्लॅट्स आनी 46 शॉप्स आनी तो प्रोजेक्ट येवप म्हणजे आमचो गांव काबार जातलो कित्याक हांव कारीपाटान रावपी कारीपाटान आमकां रातचे 9:30 उदक येता आनी सकाळीं 9 म्हळ्यार नळ वयता दिसभर नळ आसना सो इमॅजीन करात आमकां आतां सद्या हो प्रॉब्लम आसा फुडें कितें जातलें ताका लागून हांव ह्या प्रोजेक्टाक ऑब्जेक्ट करता टोटली ऑब्जेक्शन आसा प्लस गार्बेज जे आसा पळय गार्बेज आतांच सगळे एकवटपण भरला पळय मायग्रंट लेबर्स आसता पळय तेंचीच गार्बेज आमचे पंचायती कडेन सांबाळनात ती गार्बेज कशी कितें जातली म्हाका खबर ना ताका लागून हो प्रोजेक्ट टोटली बंद करपाक जाय ते रिक्वेस्ट केला आमी टावन प्लॅनिंगाक आता सगळ्यांनी सांगलेलें आमी चड सांगना आमी इतलेंच सांगता लोकांक की आतां ZP इलेक्शन येवपाचें आहा एवरी इलेक्शनाक कोण तरी कॅन्डिडेट तयार जाता गोंय वाचोवपाची गजाली करता दिल्लीकरा कडल्यान फंडींग घेता व्हडले मिटिंग्यो करता रॅली करता बॅनरां लायता
लोकां कडेन मागीर लोकांक डोनेशनां दिता आनी इलेक्शन टायमार एनवेलोपां हातीन दवरता. ह्या टायमार तेंच घडपाचें आसा आनी हेच्याकून चड आनी घडपाचें. सो लोकांनी विचार करून ह्या फावटी वोट मारपाक जाय. लोकांनी विचार करपाक जाय, चिंतपाक जाय की जो तुमकां एनवेलोप दितलो, जो तुमकां डोनेशनां दितलो, फाल्यां तो तुमचो गांव विकतलो काय सांबाळटलो, तो तुमच्या वांगडा रावतलो काय ना. हेच्या पयलीं आमी पळयलें कुमारजुआ सगळें डोनेशनाचेरूच चलतालें. कुमारजुआ एक्टिविटी जाताले, इव्हेंट जाताले, देवळांक पयशे, कॉपेलाक पयशे, हेका पयशे, ग्रावंडाक पयशे, टोर्नामेंटाक सगळें जालें. निवडून हाडलो आमदार हाडलो, आपणाक जाय तसो पार्टी चेंज करून गेलो. ह्याय फावटी तेंच जावपाचें. आयज कुमारजुआन स्पेशली जे कॅन्डिडेट उत्सूक आसात आनी जे रावपाक सोदतात, भितर खुबशे जाण लँड डिलर आहा जेंची फ्रेंडशीप लँड डिलरांक सामकी क्लोज आसा आनी जेंचें कामूच लँड डिलींग आहा. आयज ते गोंय वाचोवपाचे गजाली करता, कुमारजुआ वाचोवपाचे गजाली करता, दिवार वाचोवपाचे गजाली करता, करमळे वाचोवपाचे गजाली करता, खोर्ले वाचोवपाचे गजाली करता. आयज हेंच्यांनीच करमळे, दिवार हें सगळें विकलेलें आहा, कुमारजुआ विकलेलें. आनी आयज तेच जेन्ना वाचोवपाचे गजाली करता तेन्ना तुमी शातूर रावा, विचार करा. आयज तो मनीस पयशे हाडटा जाल्यार खंयच्यान हाडटा, डोनेशन दिता जाल्यार खंयच्यान दिता, तो पयशे मोडटा जाल्यार खंयच्यान मोडटा. आमच्या पॉलिटिकल सिस्टमान जशें वदूळ सांगला, दिल्लीकार घुसलेले आहा. आयज दिल्लीकार डिसायड करता आमचो पंच मेंबर कोण आसपाक जाय तो, आनी एक पंच मेंबर येवप म्हणजे एका वॉर्डाचो फूल कंट्रोल तेजे कडेन येता. आनी त्या वॉर्डान मागीर प्रोजेक्ट हाडप, प्रोजेक्टांची अप्रुवलां घेवप, फायली पास करप, हे सगळे पंच मेंबर तेका फॅसिलिटेट करता. सो हें जावपाक जायना. हेका लागून लोकांनी पयशे घेवन वोट मारचे न्हू, आपले मत आसा ते विकचे न्हू. जर तुमी मत विकले जाल्यार तुमचें आयज जें म्हाजें घर म्हणून जो सीएम बोवाळ मारता, बीजेपी बोवाळ मारता, हे म्हाजें घर तुमचें उरपाचें ना. सगळे डेमोलिश जातले आनी फक्त गांवांत उरतले ते दिल्लीकारांचे बिल्डिंगे आनी मेगा प्रोजेक्ट. देव बरें करूं. मनोज, आयज काँग्रेसीन तेंची पॉलिटिक्स आहा पळय ती आउट केल्या. सो तुमी एलायन्सान आसा कित्याक काँग्रेस केन्ना गेला? आयज आउट केल्या. सो तुमी एलायन्सान आसा काय कित्याक काय फाटल्या दिसांनी तुमी सुद्दां दिल्लीक गेल्ले, कित्याक न्यूजार येयला काय प्रेस घेतला, कितें जाला? हय लिस्ट धाडले तेंचे. न्यूज आमकां काय खबर की आमी सकाळच्यान हांगाच आसा प्रोटेस्टाक, तेंच्यांनी आवड केला ना ते खबर ना. आमकां तरी सांगलेलें तेंच्यांनी की वांगडा करया म्हणून, वांगडा बसून करया, वांगडा बसून प्रेस येतली म्हणून. हे आमकां एक शॉकिंग गजाल आहा. जर तेंच्यांनी केला जाल्यार सो आमकां पळोवचें पडटलें, उलोवचें पडटलें. कित्याक ही सामकी शॉकिंग गजाल एक्चुअली जर तेंच्यांनी केला जाल्यार. मात आसा तुमी एलायन्सान आहा तुमी? ना आमी आसा न्हू, एलायन्सान आसा. एलायन्साचे टॉक चालू आसा. म्हाका दिसना जावपाक जाय आसली म्हणून, की आमी जितले टॉक्स केल्ले आमकां सांगलेलें की वांगडा आमी हे करतले म्हणून, वांगडा कॅन्डिडेट आउट करतले, वांगडा लिस्ट येतली म्हणून. दिस इज शॉकिंग न्यूज. तुम्ही चड थंड पडल्यात म्हणून तुमचे वटच्यान काय आवाज येना म्हणून आमी थंड कशें पडटले. आयज सगळ्यांत चड वोटींग आसा काँग्रेसी कडेन आनी काँग्रेस ही आयज आमी टॉक्स आहा ते काँग्रेसी कडेन केल्ले आसा. आनी काँग्रेसीन आपलं हें घेवपाक जाय. आमी आमची सिटां दिल्ली आसा, आमी आमचे जे कंडिशन आहा ती घातलेली आसा आनी तेजेर काँग्रेस आतां उलयता न्हू. काँग्रेसीन आपलो स्टँड दिवपाक जाय. आमी बोवाळ घालून, आमची पार्टी एक शिस्तबद्ध पार्टी आसा. आमचे भुरगे जेन्ना आमी थोडी सिटां आमी जेन्ना सोडली, काँग्रेसीक सोडली, दुसऱ्या पार्टनरांक सोडली, तेन्ना आमचेय भुरगे बेजार जाल्ले. आमच्याय भुरग्यांक दिसताले की ते सीट कॉन्टेस्ट करपाचें. पूण तेचे मिटिंग्स आमच्या ऑफिसान, तेंच्या ऑफिसान सगळे कडेन आमी घेतले. भुरग्यांक कितें समजोवपाक जाय, सांगपाक जाय, सगळें सांगलें. पूण आमी तेन्ना मिडिया आपोवंक ना, मिडिया आपोवन बोवाळ करूंक ना, मिडिया आपोवन तो शो करूंक ना. सो आमचे शिस्तबद्ध रितीन आमी कितें आहा तें भुरग्यांक सगळ्यांक समजयल्लें. फॉर गोंयच्या बेनिफिटाक लागून, हे बीजेपीक उडोवपाक लागून जें दुसऱ्या पार्टींनी केल्लें आसा. आपले शो ऑफ स्ट्रेंथ केल्ली आसा, तेंचे बूथ येवन एलायन्साच्या अगेन्स्ट उलयल्ले, सगळे गजाल जाल्ल्या. आमी तरी करूंक ना. आमी शांत आसा बिकॉज जो युती धर्म पाळपाक जाय. एलायन्साचे टॉक आसतना आमी दुसरें भाशण करपाक जायना. हें सगळें आमी आजून मेरेन पाळल्या. आमी खंयसरूच आमचे कॅन्डिडेट आउट करूंक ना. आयज आमचेर लोकांचो आनी आमच्या भुरग्यांचो प्रेशर येता की आतां कोड लागलो, 4 दीस जाले तरी आमी कॅन्डिडेट कित्याक आउट करिना काय म्हणून. आयज आमचेरूय आसा. पूण आमी रावला काँग्रेसीक. आनी आयज जर तेंच्यांनी आउट केला, इट्स अ शॉकिंग न्यूज. पळय ते इंटरनल आसा ते आमी आमचे डिस्कशनाच्या भितर अशें जाल्लें की कोणेच आपली सिटां कितली आहा, कितें आहा, कसले कंडिशन आहा हें सांगपाचें ना म्हणून. सो आमी ते तरी मोडपाक शकना. पूण आयज जर ते मोडपाक शकता तर ते मोडटा. आमी आतां उलयतले कित्याक आमकां एक आतांच गजाल कळ्ळी की तेंच्यांनी हें आउट केला म्हणून. आमी तेंच्या लागून इतले दीस रावला. तेंच्यांनी कितें सांगलां? ना पळय तो फॉर्म्युला विजयान दिल्लो, तो प्रेसान घेतलो तेन्ना हांवेंनूय तेर सांगलेलें की असले फॉर्म्युला आमी 10 दीस तशें ते जायना. हांगा कोणाची विनिबिलिटी आसा, कितें आहा तें पळोवनूच सिटां वाडपाक जाय. बेश्टी नांवांक 10 वाटे न्हू, नुस्त्याचो वाटो न्हू तो सारको कॅन्डिडेटांक कितल्या जाग्यांचेर दावो आसा? आमची सिटां तेंकां 1 म्हयनो पयलीं काँग्रेसी कडेन 1 म्हयनो पयलीं आमकां खंयची सिटां जाय ती दिली. त्या नंतर तेजें डिस्कशन जालें.
त्या नंतर कितें कमी करपाक जाय जास्त करपाक जाय सगळ्याचेर टॉक्स जाले मेजॉरिटी ऑफ द इश्यू जाल्ले ते सॉल्व जाल्ले थोड्या सिटांचेर अडकून आसले आनी त्याच म्हणटर डिसिजन जाल्ले की कोणेच आपले कॅन्डिडेट डायरेक्ट आउट करचे न्हू सगळ्यांनी शांतता पाळची सगळ्यांनी शिस्त पाळची युती धर्म पाळचो आमी आजून मेरेन तो पाळलो आसा तेजें नुकसानूय आमकां जायत आसा कित्याक आमचे कॅन्डिडेट आमच्या कॅन्डिडेटां कडेन पयशे ना आमची स्ट्रेंथ लोकां कडेन दारार पावप लोकांक कन्विन्स करप लोकांक वचून अवेरनस क्रिएट करप आयज आमच्याय कडेन 15 दीस उरला आतां कितें जातलें आमकां खबर ना बट स्टील आमी लोकांच्या प्रेशरान ह्या अलायन्सान गेला लोकांक जाय बीजेपी नाका आमकांय नाका बीजेपी म्हणून आमी चिंतले की हें जावपाक जाय सो आमचे प्रयत्न आसा की हें जावपाक जाय म्हणून जर कोणाक दिसता तें जावपाक नाका आनी जर अशें लिस्ट आउट जाता जाल्यार म्हाका दिसता हें आमच्या सायडीन तेंच्या सायडीन हें सारकें ना कित्याक वांगडा बसून तें जावपाक जाय पण हो डिले तुमकां म्हारग पडटा आमकां 100% म्हारग पडटलो 100% आमकां म्हारग पडटलो कित्याक आमचे भुरगे आमची स्ट्रेंथ लोकां कडेन वचपाची आमच्या कडेन पयशे ना फाल्यां लोकां कडेन वाडपाक एनवेलोपा ना कित्याक आमी दिल्लीकारां कडेन पयशे घेना फाल्यां आमी आमच्या पार्टी कडेन फंडूय ना व्हडलें आमची नॅशनल पार्टी न्हू आमच्या कडेन आमकां पॅम्पलेट कशी प्रिंट करची पडटा हें विचार करचो पडटा आयज आमकां आयज 20 दीस उरला आतां 15 दीस उरला ह्या 15 दिसांत आमी कशे पावतले ह्या फुडें नॉमिनेशन भरतले त्या फुडें मागीर तेंची पॅम्पलेट फोटोशूट करतले मागीर पॅम्पलेट प्रिंट करतले मागीर प्रिंट करून ती येतली त्या फुडें डिस्ट्रिब्यूट करतले आमकां आतां टेन्शन आहे कितें जातलें काय म्हणून बट आमी बींग अ न्यू रिजनल पार्टी लार्जस्ट रिजनल पार्टी आमी आजून मेरेन हे इतले म्हयने जाले आतां 1.5 म्हयनो जायत उरलो आमी आमचो युती धर्म आसा तसो पाळलो आसा खंयसरूच तेचो 1% सुद्दां वायलेशन आमी केल्लें ना फक्त एकूच आमी मदीं प्रेस घेतलेली ती सिंपल आसली की कोण जर पार्टनर आसा तेणी जर डिफेक्टराक घेतला ते डिफेक्टराक काडचो आनी आजून मेरेन आमचो स्टँड क्लियर आसा की डिफेक्टर हो पार्टीन नाका कित्याक अलायन्स म्हटल्यार आमी सगळे वांगडा आसतले फाल्यां जेन्ना अलायन्सान एका सुद्दां पार्टनरान जर डिफेक्टरान घेतलो तो डिफेक्टर आमी घेता अशें प्रूव जाता आनी आमी ताका सपोर्ट करता म्हणून प्रूव जाता आमकां सगळ्या लोकांनी आमच्या सगळ्या मेंबरांनी सगळ्या कमिटीन सांगलेलें की डिफेक्टर आसा जाल्यार अलायन्स ना म्हणून आतां तेंचेर कितें आतां डिसिजन तेंच्यांनी घेवपाक विरेश ते दीस काँग्रेसीन एक बोबाळ जालो की सानंद सुद्दां आहा पळय ते काँग्रेस कॅन्डिडेट करूंक सोदता आनी तूं सद्या आरजी रिप्रेझेंट करता सो तेजेर तूं कशें कितें पळयता पळय कशें आसा जशें मनोजान सांगलें आमी जो युती धर्म म्हणटालो जाल्यार जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना एकटे सगळ्यांक घेवन वयता आमचे खुबशे डिस्कशन जाले खुबशे आमी उलोवप जाले दोनूय पक्षां कडेन जावं तो गोवा फॉर्डाचो जावं तो काँग्रेस आनी क्लियर कट आमी सगळ्यांनी सांगलेलें की जेन्ना पर्यंत हें सगळें फायनलायज जायना तेन्ना पर्यंत आमचे कॅन्डिडेट जे आसा ते आमी आउट करूंक शकना ते कॅन्डिडेट आउट केले ना थंय परत बोवाळ जातलो परत आमकां जाय आसलें की युती जावन हें फुडें वचपाक कित्याक ह्या बीजेपीक डिफीट करतले आनी बीजेपीक डिफीट करतले जाल्यार एकटे रावनूच तांकां डिफीट करपाचो हें आमचो प्रयत्न आसा आनी कंटिन्युअसली आमी तो प्रयत्न केल्लो आसा आतां जसो काँग्रेसीचे कोण सानंद रेतल्यान येयले जावं आनी खंयच्यान येयले आतां तुमी प्रेसान कशें घातलें कित्याक हांवें जर पळयल्लो जाल्यार एकटो कोण तरी भलतोच कडलो आसलो मात घातलें सानंद रे ब्लॉक म्हणून हें प्रेसान म्हाका दिसलें आनी अशें थोडे जाण आसतले तेंचें कितें आसा तें तांकां खबर आसतलें मात तेंचे पार्टीन हांव नको तेंचे ओपनली अशें करता कित्याक आमच्या भितर खूब कितें जाता पण आमी तें केन्नाच आउट करिना आमच्या भितर कितें आसा तें सॉल्व करता आमी सांगता आमी पटोवन दिता की बाबा अशें अशें आसा आमकां गरज आसा गोंय फुडें हाडपाक लागून गोंय जिखोवपाक लागून गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून आमकां गरज आसा हें आमी प्रत्येक वेळा आमचे जे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा हांकां प्रत्येक वेळा सांगलेलें आसा जावं ते आमच्या मतदारसंघ म्हाज्या मतदारसंघान आसूं जावं बाकीच्या मतदारसंघांनी आनी सगळे आमच्या कॉन्फिडन्सान एकट्यान बसून अजून तरी उतर आउट केल्लें ना हें तुमी पळया मुद्दम मिडियाचेर कोणानूच उतर आउट करूं ना आनी अशें म्हणजे दिन दाडे हें नाका तें नाका अशें तुमी पयला कोणान केलां तें आमी काय करूं ना आमी आजून पर्यंत आतां आमकां पासून खबर ना की लिस्ट कितें आउट जाल्या कितें जाल्यार कोण खंयचे हाडल्या तें आतां आमकां पळोवचें पडटलें आमकां वचून मिटींग घेवची पडटली आमची जी कोर कमिटी आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली आमचे ब्लॉक कमिटीज आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली ना आमकां कोणान मिटींग आपोवंक ना आमकां खबर वचूंक ना खंयची मिटींग कितें जालें अशें तुमी वगी रावले आतां वगी रावले तेंच्यानी तुमकां कांयच सांगूंक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना म्हणटा आमी आमकां मिटींगेक काल कोणानूच दाखोवना आमकां मिटींगेक आपयल्ले जाल्यार जेन्ना तेंच्यांनी आमकां मिटींगेक आपयल्या त्या टायमार आमी मिटींगेक गेल्या आमचें कितें आसा तें सांगलां तेंच्या हाय हँड लिडर्स जे आसा तेंचे कडेन आमी उलयल्ले आसा सगळ्यां कडेन जाल्लें आसा सो आतां हें अचानकूच जी लिस्ट आउट केला आमकां खबर ना आमी आतां पळोवपाक जाय कोणाची लिस्ट केल्या खंयच्या मतदारसंघात कितें जालां ती म्हणजे हें आमी शॉकिंग गजाल आसा कित्याक अशें समज अचानकूच जाता कित्याक आमकां सांगपाची तरी गरज आसली की कितें जाता तें पण सांगूंक ना सो आतां आमी पळोवपाक जाय तेंचे कडेन उलोवचें पडटलें कितें जालां तें कित्याक लागून तुमी अशें केलें आनी मेन म्हणल्यार तुमी सगळे जाणा रेव्होल्युशनरी गोवाची अशी पार्टी आहा जेचे कॅन्डिडेट सगळ्यान पयलीं तयार आसता कित्याक आमचे कॅन्डिडेट आमी खंयच्यान इम्पोर्ट करिना आमचे कॅन्डिडेट आमच्या जे भुरगे जे काम करता रेव्होल्युशनरी तेंच्या भितरलेच आसता सो आमचे कॅन्डिडेट पयलींच डिसायड जाल्ले आसता पयलींच भुरग्यां वांगडा मिटींग घेवन फायनल जाल्ले आसता सो आमकां कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक व्हडली गजाल न्हू बट फक्त युती धर्म पाळपाक जाय अलायन्स ब्रेक जावपाक जायना दुसरो पार्टनर आपले डिक्लेअर करता म्हणून आमी करपाक जायना हें सगळें अंडरस्टँड करून आमी आजून मेरेन वगी आहा
आनी आमी अजून मेरेन आयच्या दिसा ह्या क्षणा पर्यंत आमी ओगी आसा. सो हेचो गैरफायदो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन घेवचो न्हू. तांकां जर दिसता की आमी वीक आसा, आमी मोव आसा, आमी थंड आसा, आमी मोवूय ना, आमी थंडूय ना, आमी फक्त ओगी आसा इतल्या कारणान की आमकां हे अलायन्स ब्रेक जाल्ले नाका. आमकां हे बीजेपीक उडोवपाक जाय. जर कोणाक हे अलायन्स जाणून बुजून जर ब्रेक करपाक जाय, असली नाटकां करपाक जाय, जर तांकां जर दिसता जाल्यार ते आमचेर ब्लेम आसपाचो ना, तो तेंचेर आसतलो. हेचेर लक्षांत दवरपाक जाय. इट्स अ शॉकिंग न्यूज की आयज तेंच्यांनी आमकां सांगच्या आदी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला म्हणून. कित्याक आमी आमचे भुरगे 1 म्हयनो पयलीं फायनल जाले. फायनलायज जेन्ना रिजर्वेशन जालें तेन्ना फायनलायज जावन ते भुरगे बाबडे रावला केन्ना आमी काम करतले काय म्हणून. आनी हांगाल्यान जर हें अशें जातालें हे हो युती धर्माचो आनी एक रूल ब्रेक. हेच्याय पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान आपले कॅन्डिडेट लॉन्च केल्ले आपल्या पेजीचेर, तेंची सभा घेतले, मिटिंगे घेतले. आमी ओगया, आमी अजून कॅन्डिडेटांक घेयना, दोगांयनी गेले. आमी थंड आसा आनी म्हणजे हेचो नुकसान कोणाक जातलो? आमच्या कडेन पयशे ना, नुकसान सगळो आमकांच जातलो. पूण आमी हे सोचता कित्याक की फाल्यां आमकां लागून युती ब्रेक जावपाक जायना. फाल्यां आमकां लागून हे बीजेपी पडटा ते खंय तरी हें जावपाक जायना, स्टॉप जावपाक जायना. सो आमी अजून मेरेन धर्म पाळलो आसा. आतां आमकां मिटींग घेवची पडटली, आमची हाय लेवल मिटींग आपोवची पडटली. तेंच्याय कडेन आमकां उलोवचें पडटलें, बाबा तुमी आमकां सांगच्या आदी कितें केलें. हेच्या पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान केलें, आयज तुमी गेले, उरले कोण आमी. जेंचे कॅन्डिडेट सगळ्यात पयलीं रेडी आसा ते सगळ्यान उरले. आतां कित्याक उरले? हेंकां लागून उरले. सो आतां आतां भुरगें आमकां हँडल कशें आतां करपाचें आमकां पडटलें. कित्याक आमचे सीईसीतले आमकां बोवाळ मारताले की आमी करया करया करया. दुसऱ्या पार्टनरान केले, विजयान केले, गोवा फॉरवर्डान केले, आयज काँग्रेसीन केले. आयज आमकां सोडपाचें ना ते. आतां आमचेर लोड आहा. हे कशें हँडल करपाचें ते. आतां आमचे कॅन्डिडेट सगळ्याक रेडी आहा. आमचे मॅक्झिमम आमचे कॅन्डिडेट हेच्याय पयलीं रेडी आसले. आमचे कॅन्डिडेट सदांच रेडी आसता. तुमी जाणा MP इलेक्शनाक सुद्दां 6 म्हयने पयलीं आमी कॅन्डिडेट दिल्ले. असेंब्ली इलेक्शनाक सुद्दां 3-4 म्हयने पयलीं आमी कॅन्डिडेट दिल्ले. एवरी टायम आमचो कॅन्डिडेट आमच्या भितरलो आसता, तेका आमी चूज करता आनी तेका तयार करता. आमी दुसऱ्या भाशेन हायर करिना ना, दुसऱ्या पार्टीच्या कोच करिना. आतां प्रश्न असो आसा की आमी आमचे डिक्लेअर करतले काय ना. हे डिसिजन हांव आनी विरेश घेवपाक शकना. आमची CEC बॉडी आसा, नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा, जे कमिटीदार सगळे जाण बसतले, इलेक्शन कमिटी हांव बसतली. आयज आमकां आतां मिटींग घेवची पडली इमर्जन्सी. कित्याक काल तेंची मिटींग आमकां इतलेंच इन्फॉर्मेशन आसलें की काल तेंची 4:30 काय 5 मिटींग आसा. ते मिटींगेन कितें तरी डिस्कशन जातलें. जे आमचे कंडिशन आमी घातला, तेंचे आमचे जे टॉक्स आसा तेजेर कितें आहा ते फायनल जावन आमकां कळयतले म्हणून. पूण ती मिटींग जाल्या उपरांत आमकां कसलेंच आमकां इन्फॉर्मेशन येवंक ना. सो आमी जालें की तें डिसिजन जावंक ना म्हणून. पूण हें आयज जें जालां पळय, जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला, ही एक अत्यंत युतीच्या हेतून एक वायट गजाल जाल्ली आसा. आनी हेच्या पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान केले, आयज ह्या पार्टनरान मेन पार्टनरान केले, फाल्यां आमी कितें करपाचें? आतां गेम गेली काय ना ते आतां पोवचें पडलें. कित्याक आमकां लास्ट मेरेन आतां दवरले, इतले मेरेन नेले आनी तांकांय खबर आमचे कडेन पयशे ना म्हणून. आनी आवज तरेन लोकांच्या दारार वचप. आतां आमी 15 दिसान कशें पावतले? कित्याक आनी आमी सगळे सोंसून आसा. फक्त बीजेपी पडपाक जाय, अलायन्स जावपाक जाय, सगळे वांगडा येवपाक जाय. आनी आयज जर ही चिटींग जर जाता, हेका चिटींग म्हणटा हांव. त्याच्या पयलीं एक पार्टनर आउट करता आनी आयज हो दुसरो पार्टनर करता. जर हेचेर आमकां स्ट्रिक्टली आयज आमची CEC मिटींग घेतले, बॉडी मिटींग जाल्या उपरांत आमी तेंच्या कडेन उलयतले आनी आमचे कितें डिसिजन आहा ते प्रेसा मुखार आमी दवरतले. युती म्हटलं जाल्यार सगळ्यांनी दारां वेगळी. सगळ्यांनी पळय, हो ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स आहा जाल्यार ते ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्साचे सगळ्यांचे कॅन्डिडेट एका प्लॅटफॉर्माचेर वांगडा आउट जावपाक जाय. कॅन्डिडेट जरी आउट जायना जाल्यार तुमची सिटां तरी कोणाक खंयची फ्रीज जाल्या ते आउट जावपाक जाय. कॅन्डिडेट मागीर कोण आपणाक जाय तेन्ना डिक्लेअर करूं आसलो म्हणून ही सिटां बाबा RG ही गोवा फॉरवर्डाक, ही काँग्रेसीक, ही आनी कोणाक आहा ती फायनल जावपाक जाय ऑन कॉमन प्लॅटफॉर्म. सगळे लिडर घेवन, सगळे प्रेसिडेंट घेवन, सगळे MLA घेवन, सगळ्यांचे तेंचे हाय कमांड कितें वॉटेवर येता ते घेवन. पूण हें जावंक ना न्हू. एक एकटो करता कितें फकाणां जालें. डिफेक्टर्स म्हणटा पळय आतां गोवा फॉरवर्डान डिफेक्टर्स जो काणकोणा एकटे घेतला आनी तुमी अजून तेजेर ओपोज करता? आमी 100% ओपोज करता. कित्याक गोवा फॉरवर्ड जर डिफेक्टर घेता आनी आमी जर त्या अलायन्सान रावता जाल्यार तो डिफेक्टर आमी घेतल्या भशेन जाता. जर काँग्रेस रावता जाल्यार काँग्रेसीन घेतल्या भशेन जाता. बॅकडोर एंट्री आसा, ही बॅकडोर एंट्री आसतली जर घेता जाल्यार. सो आमचोय स्टँड आमी क्लियर केल्लो. काँग्रेसीनूय तेन्ना म्हाका दिसता तेंच्याय लिडरांनी क्लियर केल्लो की वी डू नॉट सपोर्ट डिफेक्टर्स म्हणून. पूण अजून मेरेन डिफेक्टराचे फायनल डिसिजन जाल्ले ना. कसलो प्रेशर आहा कित्याक आमकां खबर ना. कोर्ट लागलो, बीजेपीन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले, आयज तेणी गोवा फॉरवर्डान आपले केल्ले आसा अनऑफिशियल, आयज काँग्रेसीन ऑफिशियल केले. जाल्यार आयज हेचें नुकसान सगळें जें जातलें पळय ते आर्जीक जातलें. आतां कितें कॉन्स्पिरसी आसा, कितें षडयंत्र आहा हें आमकां पळोवचें पडटलें. लिटरली शॉकिंग गजाली. काल आमी उलयले तुमकां रिथिंकिंग करचें पडटलें. रिथिंकिंग म्हणजे आतां करचें भुरगे आमच्या नांवान बोवाळ मारतले. रिथिंकिंग 100% करचें पडटलें. बिकॉज आमचे भुरगे आमी आयज फूल बॅक फुटार पावल्ले आसा ह्या एका.
फाल्यां जर हें अशें चल्लें फाल्यां जर युती ब्रेक जाली जाल्यार तेजें नुकसान कोणाक जातलें आमकां जातलें आमचे कडेन पयसो ना आमी एन्युअल कॅम्पेनिंग बीन करून 18 तारखेच्या कशें 3,500 घरां 15 दिसांत कसो भुरगो भोंवोंक शकता म्हाका सांग इतक्यो ज्यो तेंच्यो मिटिंगी जातात तुमकां आपयना तेजेर तुमी म्हणजे बारीक सुद्दां लक्ष दिना. आमी एवरी टायम आयक काल मिटींग जाली तुमी तेजो फॉलोअपूय घेवना बाबा कितें जाला पळय आमी कंटिन्युअस नॉन स्टॉप फॉलोअप आमी जेन्ना मिटींग जावच्या पयलीं 3 आमचो कॉल जाला आमी तांकां कितें तुमचें डिसिजन जालें सांगा आमकां प्रेस घेवपाक जाय आमकां कॅन्डिडेट आउट करपाक जाय तेंच्यान सांगलें 4:30 मिटींग आसा 5:30 संक मिटींग सोंपतली आनी तुमकां कॉल करतले आतां कॉल करतलो धर्म तेंचो आसतलो आमी भिकेक लागोंक ना आमी प्रत्येक फावटी कॉल करतले भीक मागतले जाया जाया म्हणून बींग अ एल्डर ब्रदर आनी व्हडले वोट शेअर आसलेली पार्टी म्हणून तेंच्यान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आमकां सांगपाक जाय आसलें बाबा हें अशें अशें ठरलां तुमचें कितें आहा काय म्हणून पूण तें जर आयज जायना जाल्यार कितें तरी षडयंत्रान कॉन्स्पिरेसी चल्लां आसात पूण आमकां आतां पळोवची पडटली लिस्ट पूण एक सिंपल सांगता आमकां कॉन्फिडन्सान घेवच्या आदी लिस्ट आउट करप ते मागीर क्लियर जाल्ली सिटां जावन आनी कितें आमचीय क्लियर जाल्ली सिटां आसा पूण आमी करूंक ना न्हू इवन तुमचो कलंगूट आहा पळय तो तुमचो हे आहा दिसता आमचे पळय जे हांव तुका सिटाचेर उलयना हांव इतलेंच सांगता जशी तेंची सिटां क्लियर जाल्या तशी आमचीय सिटां क्लियर जाल्या पूण क्लियर जाले हें नासलें म्हणणें आनी मिटिंगेक हें डिस्कशन जाल्लें की सगळ्यांनी ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणून बॅनर मारून कॅन्डिडेट सगळ्यांनी आउट करपाचें वांगडा म्हणून ठरलेलें आतां हें कित्याक जालां कशें जालां हें आमकां इंट्रोस्पेक्शन करचें पडटलें हेचेर विचार करचो पडटलो तेंच्या कडेन उलोवचें पडटलें विचार करपाक आनी वेळ आसा तुमचे कडेन विचार करपाक काँग्रेस घात करता पळय आप सांगताले कितें सांगताले हेच्या पयलीं आमी आपाक सांगताले 2024 जेन्ना वयताले तेन्ना बाबा हे घात करतले हे करतले तेन्ना तेका आयकोंक ना ते गेले मरे वांगडा तेंच्या कॅन्डिडेटाक जिखयलो मरे आनी तेंकांच भायर मारले सो आपाची हांगा गजाल नाका आमी आमचे उलोवया जे 3 पार्टनर हांगा आसा ते आपाचो स्टँड चेंज जायत रावता फाल्यां जर जालें जाल्यार आप तेंच्या वांगडा येवपाक शकतात ते गजाली आपाचे नाका आमकां आमचो स्टँड क्लियर आसा आमकां डिफेक्टर नाका जी सिटां आमकां प्रॉमिस जाल्ली हाय कमांडा कडेन बसून फायनल जाल्ली ती सिटां आमकां जाय आनी जे गजाली हाय कमांडा कडेन तेंच्या बसून फायनल जाल्ले तेंच्या लिडरशिपी कडेन बसून फायनल जाल्ले फ्रीज जाल्ले तेचेर आमी परते बॅक ट्रॅक वचपाचें ना कित्याक आमी गोंयची सगळ्यांत व्हडली रिजनल पार्टी आसा आमी बॅक फुटार ना जाल्यार आमी भिकेक ना फाल्यां आमकां तेचो मार इलेक्शनाक बसात हेचो मिनींग हें न्हू की आमचो उजो कमी जाला ना उजो पालावतलो आनी वाडटलो हांकां फेस करचें पडटलें तें सगळें दिल्ली विजिटी प्रायव्हेट विजीट आसली आनी इलेक्शन कमिशनाचें आसलें आमी कितें आहा तिथे बाकीचे डिटेल्स आहा ते आमी डिस्क्लोज करपाक शकना ते कोणा कडेन उलोवपाक जाय कितें सांगपाक जाय ते आमी तांकां सांगलेलें आसा की काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकर तेजो जो फुडचड्यार थंयसर तुमी तुमचो कॅन्डिडेट दवरपाचो विचार आतां कितें आतां इतके डिले केला आतां लक्षांत दवर की आतां तुमीच सांगा आतां आमी ह्या स्टेजीर जर आतां अलायन्स जर तुटले धरया आमी तुटले जाल्यार आमी आतां भुरग्यांक कशें तयार करपाचें खंयचो भुरगो आत्महत्या करपाक वयतलो आनी खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटली आमी 15 दिसूच काम करून आमी हें करतले जे कोण तयार आसा जेंचें काम आसा हें आसा तें आमी फुडें काडपाक शकता पूण ज्या जाग्याचेर ना ज्या जाग्याचेर आमच्या भुरग्यांक आमी फाटीं काडला तेंकां समजयला फाल्यां भुरग्यांक ते आतां ते 2 दिसान मोटिवेट कशें करतले तेंकां जागे कशें करतले कॅन्डिडेट खंयच्यान सोदतले सर्टिफिकेटी खंयच्यान हाडटले तेंचे बँक अकावंट कर तेंचे नो ड्यू सर्टिफिकेट हाड हे सगळे गजाली हा पॅम्पलेट प्रिंट कर हे केन्ना गजाली जातले सो आमी रावले कित्याक ज्या जाग्याचेर आमकां क्लियर जालें थंय आमी तयारी करून रावला आमी फक्त डिक्लेअर जाल्या उपरांत काम चालू जातलें पूण ज्या जाग्याचेर ना थंय आमकां परतो फूल प्रोसेस चालू करचो पडटलो ऑप्शन तुमचे आतां ऑप्शन कितें आतां काय कळना आतां कितें उलोवचें पडटलें न्हू हे कितें जालां तें हें आमकां पळोवचें पडटलें न्हू बाबा कित्याक जालां तें त्या जाग्यार तरी दवरतले तुमी आमी कॅन्डिडेट दवरतले 100% आहा फाल्यां कितले आतां अलायन्साच्या विथ अलायन्स विदाउट अलायन्स कितें आहा तें डिस्कशन जातलें कितें आहा तें आमचे सीईसीची मिटींग जावनी आमी तुमकां इतले दीस आमी प्रेसाचे फोन पासून घेवन आसले रिजन सिंपल तेच्या लागून माफी मागता कित्याक घेवन आसले की आमच्या कडल्यान कितें तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन वचपाक नाका आनी तेका लागून अलायन्स ब्रेक जावपाक जायना म्हणून इतले दीस शांत आसले पूण आयज आमची कोर मिटींग जाल्या उपरांत तुमकां आमी ब्रीफ करतले कितें जाल्यार तेंच्या कडेन उलोवन ब्रीफ करतले कितें आसा कितें ना कित्याक आतां उदक हें सामकें नाका वयर न्हय तकले वयर पावल्लें आसा आनी आमी बुडलेले आहा भितर आतां कशें भयतल्यान भायर सरप कितें करप ही वाट आमकां काडची उलयतले तुमी अमिता कडेन उलयतले सगळ्यां कडेन उलयतले आतां कित्याक पयलीं आमची कोर मिटींग घेतले ते जाल्या उपरांत आमी तेंच्या कडेन उलयतले पयलीं आमचे भुरगे कितें म्हणटा तें आमकां आयकपाक जाय कित्याक तेंच्यांनी आमकां सांगचे आदी केला सो आमी तेंकां आतां फोन मारपाचें ना तेंकां फोन आमची मिटींग जाल्या उपरांत आमी मारतले म्हणूनच तुम्ही कॉमन मिनिमम प्लॅन शेअर करतो म्हटलेलो त्यांच्या वांगडा शेअर करतो म्हटलेलो ते म्हणटा अजून तुमचो प्लॅन पावलो ना पळय कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हो झेडपीक काय नासलो झेडपीक हांगा आमी खंयचे लॉ करिना नाल्यार पॉलिसी करिना आमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा तो 2027 आसलो आनी डिस्कशन जाल्लें
20 आतां झेडपीक फक्त इतलेंच जालें की डिफेक्टरांक घेवपाचें न्हू हो एकूच पॉयंटाचेर आमी फुडें वयताले आनी दुसरो पॉयंट आसलो की सगळ्यांनी वांगडा आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाचे कोणेच आपले खंयची सिटां आसा कितें आसा ती जो मेरेन अलायन्साच्या प्लॅटफॉर्माचेर आउट जायना तो मेरेन आउट करपाची ना म्हणून डिसायड जाल्लें आनी हेतूंतलो प्रत्येक जो लॉ आसा रूल आसा तो आमी बींग अ न्यू रिजनल पार्टी पासून आमी तो पाळलो आसा आमकां खूब जाण भुरगे म्हणटा पूण भुरगे आसून आमी तो पाळलो आसा आमच्या भुरग्यांक समजोवन आमी थंड गेल्ले आसा शांत केल्ले आसा खंयसरूच तुमकां आमच्या भुरग्याचो व्हिडिओ येवंक ना नाजाल्यार खंयच्या भुरग्यान मस्ती केल्या सीट दिना म्हणून सांगना आमचे ऑफिसान 2-2, 3-3 जायसर मिटिंगे जाला पूण आमी मिडियाक केन्ना इन्फॉर्म दिवंक ना ते दीस सुद्दां मिडिया येयल्ली आमच्या ऑफिसाच्या भायर रावली पूण आमी मिडियाक सांगलें आमच्या मिटिंगेक 2-3 वरां लागतली तुमी चला म्हणून कित्याक आमकां कन्फ्युजन क्रिएट करपाक नाकाल्लें आमचोय शो ऑफ स्ट्रेंथ आमकां जाता आसलो ज्या जाग्याचेर आमकां सिटां मागलेली मेळोंक ना थंयसर आमी शो ऑफ स्ट्रेंथ करपाक शकताले आमी वचून भुरग्यांक बोवाळ मारपाक फोन मारून आपो बाबा 50 जाणांक घेवन हांगा बोवाळ मार म्हणून सांगपाक लागले मिडियाक आपोवन ते शो करपाक शकताले आमी करूंक ना सो हे सगळ्या गजालींचेर आयज डिस्कशन जातलें तुमकां कळयतलें पूण एक लक्षांत दवरा लोकांक सांगता जर आमच्या कडेन जर चिटींग जाली आनी आमी जर तुमच्या दारार जर पावोंक ना जाल्यार आमकां माफ करा कित्याक आतां टायम कमी उरलेलो आसा आनी आमी ह्या विश्वासाचेर आमी हे गाडी चलयल्ली आसा आनी विश्वासाचेर आमी चल्लेले आयज पयलीं एक विश्वास ब्रेक जालो डिफेक्टराक घेवन दुसरो जालो दुसऱ्या गोवा फॉरवर्डान आपले कॅन्डिडेट आउट करून आनी आयज जो काँग्रेसीन आपलो तिसरो हे करून तिसरो विश्वासघात आमचेर जाल्ल्या भशेन आमकां तरी दिसता ओके थँक्यू